तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज आवंडेता. आयच्या ह्या तेर्सांत आमी खेरीत भाशेन मागता काणका आनी बाटी ह्या वाड्यांतल्या भाव भयणां पासत. तशेंच आमी आयचे हें नवें भेटयलां आल्विटो आनी सेलीन सांतियागो, नेल्सी आनी आचिम ब्रेगांजा तांचेय खातीर, ह्या आमच्या भाव भयणांच्या कुटुंबा खातीर आमी मागुया. जायतीं आमची भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्ट दोग सोंसतात. तांचेय पासत ह्या तेर्सांत आमी मागुया तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण. जायतीं आमची भाव भयणां पोर्रेचीं परदेसांत शिरकोलोलीं आसात. तांकां आपल्या गांवघरा येवंक मेळना. ह्या कोश्टां वेळार जेजूचो सांगात तांकां सांत आनाचे मोजोतीन मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समावलो, आंकवार मरयतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोश सोंसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेळवान ताका निखिविलो, तो मेळ्ळ्या देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, वस्तऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. Bhagivante Ana Solghice raz Zoloitai Anch borviacea sangata Vinodicor Amce pasun Santa Namoso Gori Amin. Atkacha kalo
Jakalokantli amkanivari. Santa namozot kohori amihi bordeshi. Atka Jakalokantli amkanivari. Ebagifondi ana Sorgingeras Toloitai Ansborfiancha Sangata Vinondikor Amche Pasun Santa Namozot Kori Ami Bolteshi. Patka Jakalokantli amkanivari. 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 Ebagifondi ana Sorgingeras Toloitai Ansborfiancha Sangata Vinondikor Amche Pasun Santa namozot kohori amihi bordeshi. Patka Jakalokantli amkanivari. Santa namozot kohori
आनाचे मागणे. ए ओनोदवंती सांत आना, तुका उलो मारतल्यांचे चुरचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले माये, म्हज्या विघ्नांच्या बारान चेपून हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये, हांव पडलां तो, आनी तुज्या आसऱ्या खाल ह्या वेळार तूं म्हाका घे. तूं व्हरतताय माये एक देख आनी नमुणो क्रिस्तांव गोराब्याची. सर्वशे गूण जे तुज्या गोराब्यांत वसतालेत तेच आमच्या गोराब्यांत वसोशें कर. मोग गो बायले मदें अडचण्या आडकोळींनी सोंसणिकाय, भुरग्यांक बरी रीत रोवीस, वावराचो मोग, देवाचो मोग आनी भोक्तीपणाची अपुरबाय, आनी सर्वशे गूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुकेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजें मागणें आनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवारी मारये मुखार, आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या शिवासणार मुखार मेवच्याक बरो फोळ. हांव आतां मागतां ती गरज म्हाका मेवसोर तांची फाट सोडूं नाका. तुका जाय तें ह्या वेळार माग. सगल्यो आमच्यो गरजो आमी आमचे फॅमिलींत जे कितें प्रॉब्लेम्स आसात, जे कितें कोश्ट आसात, ते सगळे संत आनाचे मुखार घालुया. आमचे संबंद एकामेका कडेन जायत्या गोराब्यांनी भुरग्यांचें देणें ना, असल्या आमच्या फामिलींनी भुरग्यांचें देणें फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागतां. पूण सोगटा आदीं मेळून घे म्हाका भाग एका दिसा पावच्याक स्वर्गार तुज्या आनी मारयेच्या आनी सोमेस्त सांतांच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकाणच्याक. आमेन. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी व्हरतता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी व्हरतता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. ए बोरवे सांत आना, आवय आंकवार मारयेची, जी व्हरतता आमचें जिवीत, आमचें अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेलोशी कर. सुरुवातीक गायन घेऊया. A13 पेज 6. Japan basar, sogli ekut sancho, amkala ponalyan, ekonami baita, eklot samto somi.
भाऊ भयणीनो, आयज आमी 8वें नोवेन समारंभता आनी ह्या 8व्या नोवेनांत आमी मागता काणका आनी बाटीवाड्यांतल्या दोरेका कुटुंबा पासत भाग्यवंतानाचे मजतीन सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. ह्या नोवेनाचे मीस बेटोयला आल्विटो आनी सेलीन सांतियागो, नेल्सी आनी आचिम ब्रागांझा ह्या कुटुंबाचेर देवाचो शुभम आशिर्वाद ह्या मिसान मागता. अदीक करून सगळे तांचे आवडे उस्के खोती ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारता. जायतीं जाणां आयज आपलो वाडदीस समारंभता तांचेय पासत मागता. नेटी पाचेको आमच्या पॅरीश कावन्सिलाचे वांगडी आपलो वाडदीस समारंभता. त्याच बरोबर आसोसिएना क्रिस्तालिना फेर्नांदीस आपलो वाडदीस समारंभता. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद मागता. पिडेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास करता. जावं कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून जावं दुसरे कसलेय पिडेन कोश्टवताच देवान तांकां आपली पेकोवणी फावो करूंक आमी मागता. भुरग्याच्या देण्या पासत मागूंक लायला. खरेच भशेन तांचेर देवाचो आशिर्वाद घालून भुरग्याचे देणे तांकां फावो जाल्या पुरो मागता. सिस्टरी 4 बऱ्यो ना मागूंक लायला. तांचेय पासत ह्या मिसांत आमी मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा धर्मा संवदा उद्देशी जेजूचे गोवाय जावया. वेगवेगळ्या धर्माचो आनी जातीचो लोक एकवटान रावप जावन आसा आमच्या देशाचें खाशेलेपण. आमचे दिसपट्टी जिवीत सारतना आमी दुसऱ्या धर्माच्या भयणी भावा सांगाता जियेता. धर्मा संबंदा वरवीं दर एका धर्मा भितर आसा तें बरेपण वळखून ताची शिकवण आमी जाणा जावन आनी तांकां फावो तो मान दिवंक धर्मा मदें एकवटाचें नातें बांदून हाडूंक पवित्र सभा वावुरता. आयचो सेवा धर्म आमकां खेरीतपणी धर्मा संबंदा वरवीं दुसऱ्या धर्माच्या भावा भयणांक जेजूची वळख दिवंक उलो करता. ह्या पवित्र सभेच्या वावराक खांद मारूंक आमकां सांत आनाचे मजतीन देवाची कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी भाव भयणीनो, जायते पावटी संवाद सगल्या सभेक करूंक आमी विसरल्या. अदीक करून दुसऱ्या धर्मा सभे तांच्या वांगड्या सभे आमी संवाद करूंक विसरल्या. हे वेळार आमचे चुकीचो उगडास करुया आनी माफी मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सोम्या काकलुतकोर. प्रार्थुया. आयज आमी शेतांचेर आशिर्वाद घालता.
आमची शेतां बरी जावंक खरेच भशेन भाग्यवंत आनाचे मजतीन देवाचो आदार मागुया. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र, तुझे विणे बरो म्हणलेलो कोणूच ना. भाग्यवंत आनाचे विनोतीन तुझे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर. तुझ्या बरेपणान आमची काळजां भर आनी शेकी तुझे मोहिमेन स्वर्गार आमकां वांटो दी. या आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. धोर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलू आर्योपागा मोदें उबो रावलो आनी अशें उलयलो, आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखो नासलोल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखो नासतना बसतात त्याच देवाक हांव तुमकां परगट करतां. संवसार आतांचे भितर आसा तितलेंय रोचला तो देव स्वर्गाचो आनी पृथ्वेचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसल्याच गोरच्याक सांपडलोल्या भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशा तावन सगल्या मनशाकुळाक ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भायर एक एक राष्ट्र कितलो काळ तोगचे ते ताणें थारायलां आनी उमक्या उमक्या गांवाक शिमो घातल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून सासपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे तावन पयस ना, कित्याक ताचे सोवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. जशें तुमचे मदल्या कांय कव्यांनी सांगून दवरलां, आमी खरीपणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटूच देव मनशाक कोले आनी एकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावना. असल्या नेणारपणाच्या काळाचेर देवा नदर घालूंक ना. पूण आतां सगळेच कडेन आसलोल्या सगल्या मनशांनी आमी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराची प्रमाणीकपणां नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला. आनी ह्या मनशाक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन करून ताचे खातीर ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. म्हणुया, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान. स्वर्गार तावन सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताची वाखाणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या दुतांनो, सगळे तुमी ताच्या दोलबारांनो ताची वाखाणी करात. जबाब. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान.
प्रितुमे वेले राजा आनी सोगल्यो पोरसा कुवोर आनी संवसारांतले सोगले म्हूण सुबेदार जाणटी आनी नेणटी तरणाटी आनी मांतारी चेडे आनी चेडवां तशेंच सुपुल्लीं भुरगीं आनी दुदाचीं बाळां स्वभाव स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान ती सोगलीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू कित्याक ताचें एकल्याचेंच नांव तोर व्हरतें स्वर्गार आनी संवसारा परोस व्हड ताची महिमा स्वभाव स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान आपले पुर्जेचें बळ आनी पदवी तो वाडयता ताची स्तुती करता सोगले ताचे भोग इस्रायलाची भुरगीं ताणेंच बेगीन घेतलोली पोरसां स्वभाव स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उद्गाराक आमी सोगलीं उबी रावुया उद्गाराक गायन घेवया B9 पेज 25. Sporach soy soy Sporach soy soy Sporach soy soy Sporach soy soy Aki powiedza Pan I konsultosła Sąkla nosi poda I cały potrakta Sąkle sporach soy soy Sporach soy soy Sporach soy soy Sporach soy soy सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या जेजू जेरुसल्याक वेता आसतना सामारिया आनी गालिलिया हांचे शिमेवेल्यान वाट चलतालो एका गांवांत भितर सोदच्या वेळार कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हणलें जेजू गुरुजी आमची काकलूत कोर ताणें तांकां पळोवन म्हणलें वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात आनी थंय वेता आसतनाच ते नितोळ जाले तांतल्या एकल्यान आपूण नितोळ जालो म्हूण देखोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाकाणीत परतून आयलो आनी ताच्या पांयां पडून ताका आर्गां दिलीं आनी तो सामारियाकान आसलो जेजून तांचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें 10 जाण नितोळ जाले न्हय तर 9 जाण खंय आसात ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडलो ना ताणें ताका म्हणलें उठ आनी वच तुज्या बाबार्थान तुका बरो केलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्ता बाबा भणीनो गेल्या वर्सा नोवेनाची आमी तयारी करतलो आनी दनपारच्या 2:30 वरांचेर एक घोव बायल भायर बसून आसली हांव कित्याक लागून भायर सरलोलो त्या वेळार हीं दोगांय बसून आसले हांवें म्हटलें कितें जाय कितें जालां
ती म्हणूंक लागली फादर म्हाका मागणें करूंक जाय भितर. म्हणलें ह्या वेळार फादर हांव बसता म्हणूंक लागली. 4 वरां पासून तुमची इग्रोज 4 उक्ती जाता. आमी बसतात आनी हांगासरूच भायर सावन मागणें करता. मागीर तूं म्हाका आशिर्वाद दिया म्हणूंक लागलें. हांवें म्हटलें आतां येवन भितर मागणें करून वचूंक जाय जाल्यार येयात. आनी दोगांय खुशालकायेन भितर सरलीं. आनी सांगूंक लागलीं फादर 8 वर्सां जालीं आमच्या काजारी जिवितान भुरगें ना. सांताना लागीं हांव मागूंक आयलां भुरग्याच्या देण्या पासत. धाकटुलें मागणें केलें आनी इतली खुशालकाय तांच्या तोंडार दिसली आनी इतली उपकारी ती जाली. तें धाकटुलें मागणें हांवें केल्या उपरांत आनी अशें म्हणूंक लागली फादर आमी रावनासलीं तूं ह्या वेळार मागणें करतलोय म्हणून. आयज जेरूल देव आमकां देणें दितलो आनी दिनाय जाल्यार आमी खुशाल. बाबा भणीनो, धाकटुलो हो संवाद आमचो डायलॉग थोडे घडयेचो 10 मिनटांचो. आमची म्हजी बॅट तांचें सवें, ताची बॅट तांची बॅट म्हजें सवें. पूण कितें जाता हातून कितली भितरली खुशालकाय, मोगाची भावना, उपकाराची भावना तांच्या तोंडांतल्यान काळजांतल्यान दिसून आयली. आयज आमचो विशय जावन आसा धर्म संवादा उद्देशीं जेजूचें गोवाय जावया. धर्म संवाद इज रिलिजियस डायलॉग. आनी चडशे आमी उलयतना इंटर रिलिजियस डायलॉग म्हणटा. अंतर धर्म संवाद कोंकणी भाशेन. भाव भयणीनो, हो संवाद म्हणटाना ही व्हडलीं उतरां कशीं, पूण सादेपणान आमी ती जियेता आनी जियेत आयल्या. हें करून आयल्या आमी. हो संवाद म्हणटा तो हो डायलॉग आमच्या भुरग्यापणा दिसून येता. म्हाका उगडास आसा आमी भाव 4 जाण सदांच एका हिंदूच्या घरांत आसताले आमी. इस्कॉल जालें तांगे TV पळोवपाक, क्रिकेट मॅच पळोवपाक, थंय तांच्या फुडल्यान वचून खेळपाक पयस आसले. संदीप आनी शाईश म्हटलेले आमचे धाकटे इश्ट. सदांच तांचे आवय बापूय आमी गेल्या उपरांत केन्नाच कितेंच म्हणनासलीं. खेवताले थंय, भोबाट कोत्ताले तांचे मदें. तांच्या गणेश चतुर्थी जाली, कसलेंय तांचें फेस्त आमी थंय आसले ते आमगेर येतालेच. खुशालकाय आसली. हो डायलॉग चालूच आसा. भाव भयणीनो, ह्या डायलॉगा वरवीं, ह्या संवादा वरवीं कितें जाता, मोगाचें नातें एकामेका सवें घोट जाता. दुसरो धर्म तो, पूण आमी केन्नाच चिंतूंक ना. पूण आयज आधुनीक काळार हें नातें घोट करपाक, हें मोगाचें नातें आनीक मजबूत करपाक पवित्र सभाय वावुरता. आनी देखून दुसऱ्या धर्मा सवें जें कितें बरें आसा तें पळोवन ह्या धर्मा सवें तांचे सवें कितलें बरेंपण आसा तें आमी सोदून काडून एकामेका सवें शांती, समाधान आनी एकवटान जिवंक आमकां आज हो धर्म संवाद आमकां उलो करता. हो डायलॉग म्हणटा तो आमचें सवें नातें अदीक फुलोवन वाडोवंक, एकवटान एकचारान जिवंक आमकां उलो करता. गेल्या वर्सा आमच्या गांवांत हांव गणेश चतुर्थीक, गणपतीक भोंवतालो. एकल्या आमच्या भावान, पॅरीश कावन्सिलराच्या भावान म्हाका थोडीं घरां दाखयलीं. आनी जेन्ना तांच्या घरान भितर सरल्या उपरांत फादर आशिर्वाद दी निमाणो. देव आमच्या भितर सरलो आमच्या घरान, कितली खुशालकाय. आनी वयताना थोड्यो नेवऱ्यो दिताली. हांव म्हणटालो नाका. एका घरान वर्सान दिल्यो पोती भरून सारकी, आनी ती पोती घेवन हांव येतालो घरा. हांव येयलो, मागीर ती वाटेर ऑल्टर सबरांक कोणाक दिली आनी म्हणलें ह्यो नेवऱ्यो तुमकां दवर. दुसऱ्या दिसा मीस जाल्या उपरांत सकाळीं एकलो म्हाका येयलो, फादर नेवऱ्यो करूंक एकठांय करूंक भोंवतालो रे फादर म्हणून. नेवऱ्यो एकठांय, कसलो राग येयलो म्हाका. सोंसणीकाय काडली, ओगी रावलो.
न्यूर एकठांय करूंक भोंवतालो रे फादर. हे सारके कसले मनीस ते नोका सांगूंकूय उतरां ना. ते पळयता कोणाचें कितें वायट करूंक जाता तसले मनीसूय मिसाक येतात ते. पूण हे मात तांचे सगळें चुकोना. हें धाकटुलें आमच्या धर्माचे आमचे क्रिस्तांव मनीस म्हणूंक लागलो. भाव भयणीनो, आयज दुस्मानकाय वाडत वेता, मनीसपण उणें जाता. ऑल रिलिजन्स, द बेजीक रिलिजन इज ह्युमननेस. हें मनीसपण हो होक जावन आसा पयलो मनशाचो धर्माचो जावन आसा. आमी मनीस जावंक जाय. आनी देखून आयज अंतरराष्ट्रीय मळार आयज कितले दुस्मानकायो फुटी दुर्गां उप्रासतात. आमी जाणाव बाबरी मशीद हो इशू जावन आसा. राम टेंपल हो इशू जावन आसा. असल्या मदें संवाद म्हणटा तो घडोवन येवचे सुवातेर कितलेच नाका जालेले दुबाव मनशाच्या मनान घालता. आनी कोण घालतात? हे पॉलिटिशियन. टू गेट दॅट पॉलिटिकल मायलेज दे डू ऑल दीज रबीश थिंग्स. तांकां पडलेलें ना मनशाचें. तांकां पॉलिटिकल मायलेज जाय, आपणान केलें बरें आनी दुसऱ्यांचे मदें फुटी काडूंक. कोरोना व्हायरस सुरू जालें आनी दिल्ली केसी वाडत गेल्यो. ब्लेम केले, हिंदू ब्लेम करता मुस्लिमांक, तुमी घेवन आयलात. बाबडीन हे कसले आमचे सभेन संवाद जावन आसा. ब्लेम करूंक तेणीच हाडलो आनी दुसऱ्या गांवांनी जाला तो कितें आख्ख्या संवसाराक कोणान हाडलो तो? क्रिस्तांवांनी, मुस्लिमांनी, हिंदुआंनी. कोणान हाडलो? कोणाक ब्लेम करूंक जाता आमी? भाव भयणीनो, ही ब्लेम गेम आमची चालूच आसा. देखून मनीसपणाचे हक आमचे मदें आसूंक जाय. देखून हो संवाद आमकां कितें करूंक उलो करता? टू एक्सेप्ट, टू रिस्पेक्ट, टू प्रोटेक्ट and to foster relationship with others, to accept others, to respect others. भाव भयणीनो, हे रिस्पेक्ट केले, दुसऱ्यांक आमी मान दिलो, रिस्पेक्ट दिलो, तांचे होक आसा ते राखले. आमी डायलॉग एकामेका सोबेक कोडो नासतना वाडयता. आनी देखून भाव भयणीनो, जेजूचो डायलॉग सगळ्या सभेन जालो. जेजून डायलॉग केलो कोणाशी तुमकां उगडास आसा. पवित्र पुस्तकान नव्या कोरारांत आमकां मेळटा व्हडलो डायलॉग जेजून केलो दुसऱ्या धर्माचे ओस्तोरी सभें. कोणतो जाणान तुमी कोणाशी? सामारियाकान ओस्तोरी बांयच्या कांठार. सच अ ब्युटिफूल डायलॉग जीजस हॅड विथ द सॅमेरिटन वुमन. आनी मागीर उपरांत ही खुशालकाय मेवल्या उपरांत ती बायल भायर गेली. सगल्यांक सांगूंक लागली, म्हाका मेसियस मेळ्ळा. तिणें म्हजे जिवितान शांती हाडली. उदक सोदूंक गेल्ली बांयच्या कांठार, जिविताचें उदक जेजून ताका फावो केलें. आयज आमी पळयता अशी वर्तमानांत जेजू डायलॉग करता ह्या कोडकार 10 कोडकारां सभें. तांकां बरें करता, मागतात ते पांये पडोन आनी तांकां जेजू बरो करता. तांचे कोड नितळ जाता. एकलोच परतून येता आनी जेजू विचारता, हे 10 जाण खंय गेले? सच अ ब्युटिफूल डायलॉग, अ ह्युमन डायलॉग विथ दीस लेप्रोसी पर्सन. ताका न्ही लेप्रोसी ना, कोड बरें जाले. भाव भयणीनो, जेजूशी संवाद करतना सगळें बरें जाता, नितळ जाता, पेकोवणी मेळटा. आमकां कितें जाय तें आमकां फावो जाता. मागो नासतना फकत जेजूच्या पांयाशी आमी येवंक जाय. जेजूचो हो डायलॉग जेजून जाय त्या सभेन डायलॉग केलो. भाग्योन पावलो आयज पयल्या वाचपांत तांचें वायट पासून बरे भाशेन सांगता तांकां. हे आर्योपागस हो सेंटर हो डायलॉग करपाचो आसलो. तुवें तो भोंवता आनी तो सांगता लोकांक, पळय हांवें भोंवतना कुड्या देवाची एक वेदी पळयल्या, ती बरी न्हय. आमी जिव्या देवाचेर बाबाट दवरुया. सवकास आमी डायलॉग करतना असलो बाबाट काळजांनी उत्पन्न जाता आनी खरेपणी उजवाड येता मनान, काळजान. देखून भाव भयणीनो,
आयज 4 वस्तू आमकां एकदम गरजेच्यो हो संवाद करतना. पयले सुवातेर आमचो संवाद जिविताचो जावंक जाय, डायलॉग ऑफ लायफ, व्हेरी इम्पॉर्टंट. दुसरे सुवातेर आमचो डायलॉग कार्याचो जावंक जाय, अ डायलॉग शूड बी एक्शन ओरिएंटेड. तिसरे सुवातेर आमचो डायलॉग जावंक जाय धर्मीक अनुभवाचो संवाद, रिलिजियस एक्सपिरियन्स. आनी चवथे सुवातेर आमचो डायलॉग जावंक जाय मागण्यांचो, अ डायलॉग ऑफ प्रेयर. हें सगळें मेळूंक आमकां आयज खरेच भशेन जेजू उलो करता. आमी तो पावलां मारुया. जेजून पावलां मारलीं सगळ्या सोबत संवाद करूंक, एकवट घडोवंक, शांती हाडूंक, न्हीद हाडूंक, एकचार हाडूंक होच वावर आमचोय चालू दवरुया. देवाची कृपा आमकां मागुया. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव आनी हेर दुसऱ्या धर्माचे लोक एकवटान जे आदीं आमचे सोबे आसले ते आमी चालू दवरुया. आमी तें पयस करचें न्हय आनी सगळ्यां सोबे मोगाचें नातें बांदून हाडूंक ह्या मिसान कृपा दी म्हूण मागुया. उबी रावया आनी आमच्यो गरजो ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. सगळ्या धर्माच्या लोकां मदें मोगान आनी एकवटान जिवंक, तशेंच आपले पोरजेक एकवटाचे नमुने जावंक आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक देवाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. धर्मा मदें एकवट बांदूंक आनी दर एका धर्मांत आसलोले बरेपण शिपडावंक आमचे सरकारी फुडारी वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. वावराचे सुवातेर, बाजारांत, शाळेंत, गांवांत आमी दुसऱ्या धर्माच्या मनशांक भेट्टाव. उक्त्या मनान ताच्या दुखांत आनी सुखांत वांटो घेवप जावन आसा धर्म संवादाचो एक भाग. तांचे सोवे वागतना आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. काणकां आनी बाटी हे आमच्या समुदायांतल्या भयणी भावा खातीर मागुया. ह्या वाड्यांतल्या दर एका वांगड्याक बरी भलायकी आनी तांचेर आनी ताच्या वावरांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. आयचे नोवेन भेटयला आल्विटो आनी सेलीन सांतियागो, नेल्सी आनी आचिम ब्रागांझा तांचे पासत देवान तांचेर सुभाम आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. ह्या वर्सा आमच्या शेतांक बरें पीक फावो जावंक, शेतान वावर करतल्या सगल्यांक देवान राखूंक सांबाळूंक आमी देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. सर्गींच्या बापा, ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यात. सगल्या सोबे बरो संवाद घडोवन हाडूंक आमकां तुजे कृपेन बोर, तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार गायन घेवया C16 पेज 35. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी
तुझे मुखार परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तारी बेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तारी बेटोची मोठ्या बाबा मुनीनो या मोठ्यांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सोर पदवेदार देवा तुज्या भक्ताचे मोहिमे खातीर हे वाकाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर कड्यांनी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दोरेका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात.
ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कोराचें रोकोत पदकाचें बोक्सणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक खोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सा आणि पुरो जीवन पोरा वरवी तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आयचे हें नोयें दिनवासनेच्या मनान भेटयलां आल्विटो आनी सेलीन सांतियागो, तशेंच नेल्सी आनी आचिम ब्रिगेन्झा, तांचेर तांच्या कुटुंबांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. आयचे नोयनांत आमी मागता खेरीत भाशेन काणकां आनी भाटी ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या भाव भयणां पासत आयज आपलो वाडदीस समारंभात असोसिएना क्रिस्तालिना फर्नांडीस तशेंच नेटी पचेको आमचे PPCचे वांगडी, तांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां. जायतीं जाणां आमची भाव भयणां हॉस्पिटलांनी कोश सोंसतात, जावं कोरोना व्हायरसाक लागून वो जावं हेर कसल्याय दुयेंसाक लागून तांकां पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवन जोजे, भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सौर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मागण्याचो संवाद सगल्यांक पावता. जितले फावट आमी सगल्यां पासत मागता देवाचो आशिर्वाद पडटा. जेजून रोचला तेन्ना देवाचें मागणें जालें तुमचे वाडात आनी चोडात रोचणेचे टायमार वेळार आनी हांव तुमकां आशिर्वादान भरतां. देवाचो आशिर्वाद सगल्यांचेर, न्हूच क्रिस्तांवांचेर, न्हूच हिंदुवांचेर, न्हूच मुस्लिमांचेर, पूण सगल्या धर्माच्या मनशाचेर देवाचो आशिर्वाद पडटा. असल्या सवे
सगळ्या धर्माच्या मनशां सवें मोगाचें नातें आमी घडोवन हाडूंक एकामेका सवें बरो संवाद करूंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार दी म्हूण मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. कुशालकायेन हसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता. ती म्हजे जोडटी आनी खास साडीन आसा, पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. सगळ्या सवें संवाद करतलो जेजू हो फुडें आसा. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D12 पेज 53. Kushal monar, kalsa popin, kunya boson kunya chevon. Kushal monar, kalsa popin, kunya boson kunya chevon. Tu Jesu amche mode, sazam ka utor jive. Otmiak czerwon godajcie, kortuke jamke orpon, Bapa bawoyam ci boson. Kushal monan, kaza boknin, korya boson korya czerwon.
잘못한 가사복인 우리야 보선 거려 제보 उत्मीक कोमिन्याचो आक्त म्हजे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां जिरासाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव मळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिलो कोडसून कधीच म्हाका निर्मनाका आमेन माय जीजस आय बिलीव दॅट यू आर प्रेझंट इन द मोस्ट होली सॅक्रमेंट ऑफ द ऑल्टर आय लव यू अबव ऑल थिंग्स अँड आय डिझायर टू रिसीव यू इन टू माय सोल Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Pratuya. Sor Podvedar Deva. शांतीच्या आनी सोर बुजवणेच्या बापा तुज्या भक्ता खातीर तुका वाखाणूंक आमी तुजीं भुरगीं हांगा एकठांय जाल्या ह्या पवित्र जेवणान तूं आमकां दिताय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ह्या संवसारान तुजे पवित्रतायेन आमी बरो आनी स्वर्गा सासनाची सोडवण जोडून आमच्या मोहिमेवंत भावां भयणी सांगाता निरंतरी तुका वाखाणूंक पावू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भावां भयणीनो आयच्या नोवेनाच्या वाड्यांनी आमकां कलेक्शन करून एपणी दिलां काणका वाडो ए 12,300 12,300 काणका वाडो बी 5,000 5,000 आणि बाटीवाडो 22,950 रुपीज 22,950 रुपया काळजांतावन सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमच्या बिल्डिंगाचो वावर चालू आसा जाय ती तुमी उदार मनान आमकां आदार दिला न्हूच आमचे पोर्रेच्या लोकांनी पूण पयशिल्ल्या लोकांनी लेगून ही मिसाची बॅड पळोवन जायत्यांनी फोन केला आनी आमकां सांगला की आमी आदार दिता म्हणून हांव तुमकां सगल्यांक आमच्या पयल्या पोर्रेच्या भावां भयणांक आनी दुसऱ्याय भावा भयणांक पयस आशिल्ल्यांक देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता कित्याक तुमच्या उदारपणान तुमी आमकां भरपूर आदार दिता आनी दितले म्हूण आदींच फुडें तुमकां देव बरें करूं म्हणटा सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे वडुपकार. गायन घेवया U14 पेज 237. Jadisa sondosan Eva babaचे दुवे आमचे स्पोयनी लोकांच्या एकठांय जाल्या हे सांजे नोमान तुका सर्वेस्परा
भाग्यवंतान आमचे पसत विनोती खोर. जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भाग्यवंतानाक मनीस जाल्ल्या तुझ्या पुताच्या आवयची आवय तुवें केली. तांचो आनी आमच्या जोण्याकल्याच्या पुर्वजांचो मानाने मोगान उगडास करून आमी तुका दिनवासताव. तांच्या मागण्यान आनी देखीन क्रिस्ती कुटुंबांनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक तुज्या आपोवण्यांक पाळो दिवंक उदार मनान तयार कर म्हूण आनी तुवें तुजे पोरचेक बासायलोली सोडवण आमा समेस्तांक मेळो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. देवाचो आदार सदांच आमचे थंय आसूं. आमेन. आतां आमी आमच्या शेतांचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. चोर पदवेदार देवाक आमी वाखाणुया. ताणें आपले सोर शक्तीन पृथ्वी रचली आनी पुर्वी येवजणेन ती ग्रेस केली आनी मनशान कोमाशी करून तांतलें उत्पन्न आपल्या जिविताचे पसंद करच्याक ती मनशाच्या आधीन केली. देवाक ताच्या उदारपणा खातीर दिनवासतना देवाच्या उतरांत सांगलां तशें पयलें देवाचें राज आनी ताचें नितीवंतपण आमी सोदूंक शिकुया. तेन्ना सगल्या आमच्या गरजांक जाय तें आमकां फावो जातलें. प्रार्थुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, मनशान प्रितुमेर वावर करून तिचें संरक्षण करूंक तुवें फरमायलाय. तर तुजे मुखार सरपोटून आमी मागता. सदांच सुबाम पीक आनी दादोशी फळां उत्पन्न उदारपणी आमकां दी. वावरां वादळां जावं, कोरव्या पावसान जावं, आवरां बुट्टेन जावं, शेतां भाटांक आनी बियां फळांक कांयच वायट जायनासतना आमी वंपलेलें बी आनी रोयलेल्यो रोंपयो बरे भाशेन वाडोवन सुबाम फळ दिवंक पावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आनी देव सोर देण्याची जोर तो तुमच्या शेतां भाटांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तुमचो वावर फळादीक करूंक आनी तांच्या देण्यान संतोश बरी जावन ताका तुमी सासणाक वाखाणूंक पावूंक. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो शेतां भाटांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241.